लाइव लाइव आहे हां. ओके हॅलो हॅलो कासा टायर्ड जालें आतां पावून सोडलो. आयज सॅटर्डे न्हू लिब्रामॅन सायबीणचो दीस न्हू आयज वेलांकेन सायबीणचो दीस न्हू अशें पळोवन करया राव सगलें. टायर्ड जालें अशें कांसा जालो जीव सारको. हिंगा आसूं दी बुलेटीचेर आसूं दी म्हाजी बुलेटीचेर आसूं दी सगलें. आतां हांव पावोन सोल्ला हडपा कडेन सावय गे माय. आतां हांव पावोन सोल्ला हडपा कडेन आनी ही सारकी चोडो बिजी एरिया. ही सारकी मारगांव टू आमच्या घरा वारका. आनी हांव पावोन सोल्ला हडपा कडेन वेलांकी सायबीण माय कडेन पळय पावोन सोल्ला. हें पळय सायबीण माय कडेन. आवय जेजू म्हाजे माय तूं सायबीण माय जेजू तूं सोत पाटान जिवीत तूंच म्हाका रागान सांबाळ सायबा. म्हज्या मोगाल बाबा भयणांदो माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं. सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं. रातची पळयता तांकां. सारकें टायर्ड आहे चड टायर्ड हांव. सांगचें म्हणल्यार म्हाका हांसोंकूय येता आनी रडोंकूय येता. कांय सोचमोना कितें सांगचें तें हांव कोचें तें कळ्ळें न्हू. हें पळय सायब रमेश हेजें हिंगा हडपा कडेन येयलां. म्हाजी फेवरेट प्लेस तुमी जाणाय. हांव म्हाजें कितें दूख आहा जाल्यार हिंगा बसता. म्हाजें हडपा कडेन बसता म्हाजें हिंगा हडपांचेर आनी म्हाजें दूख हांव पयस कोत्ता आनी सायबिणी बरें बसून सायबिणी कडेन उलयता. आयज म्हाजें समज प्रॉब्लम जालें कितें जाणा तूं. पयर म्हाजी दाडी काडली पयर राती कडेन म्हाजी दाडी काडली. तेजें म्हाजें प्रॉब्लम आहा जायतें तुका सांगतलें मागीर हांव. ही म्हाजी बायलोजी न्हू. हिंगा एक दाडी काडल्या बारीक कूस आनी हिंगा एक काडलें पळय हिंगा बारीक कुसान ती हाडली ती आनी ती म्हणची हें जालें ती म्हाका तुका मागीर सांगतलें मदें खबर. ती दाडी काडून म्हाका अपॉयंटमेंट दिता. म्हणजे सारकें दोतोर आं दोतोर बेस्ट डॉक्टर सारकी बेस्ट डॉक्टर सारकी सारकी बहुत दोतोर एडवायस बा बरी करता सारकी. हांवें डॉक्टर म्हणलें म्हाजे ब्लड टेस्ट कर म्हणून ती. आमी दोतोर हांव पळय एक मेडिसीन घेयना. म्हाका डायबिटीज ना कांय ना कांय ना तूं काड म्हणलें. ती मागीर एंटीबायोटीक दिली म्हाका आनी म्हणलें पयर काल न्हू पयर राती कडेन काडल्यो म्हाजी त्यो. राती कडेन काडून येवन आमगे काल सकाळीं पाडकार येयलो. सकाळीं पाडकार येयलो नाल्ल पाडले. तूं नोड नको नाल्ल पाडटा म्हणलें ते किलो चोडटां बिट्टां ते हें बा सगलें जाग्यार घालपाक जाय तें कोत्ता म्हणलें म्हाका आनी टायम जालो. म्हाका भूक लागली. घोव म्हणूंक लागलो म्हाजो आपूण थिंगा वचून भाजी हाडटा आनी भाजी पाव हांवया आमी म्हणूंक लागलो पाव भाजी पाव करून हांवया म्हणलें. बरें म्हणलें चल. हो मस्त एक्टिवा घेवन गेलो. हेल्मेट घालूंकूच ना. एक्टिवा घेवन गेलो भाजी हाडूंक. आनी तुमी जाणाय आतां पुलीस वाडयता न्हू हेल्मेटाक लागून न्हू. ओके गेलो आनी 1 वर जालें येवंकूच ना. 1 वर जालो हांव भिलें. अगो गेलो मनीस ना आतां दुयेंत मनीस न्हू म्हणून बरो न्हू ना मनीस न्हू. आवय हेल्मेट घेवन पुता हांव धांवलें हाटल्यान तेच्या खूंय आहा काय म्हूण पळयल्यार थिंगा आहा काडल्यान रागा बार 2-3 तापल्यान दिलें हांवें. म्हाका राग सारको. आगो तुजें हेल्मेट घाल न्हू तूं पुलिसांक भिवन हेल्मेट घालता. हांव पळयता हांव जायते लोकांक पळयता हिंगा आतां वयता हिंगासर मडगांव हेल्मेट घायनाय ती बिंदास वयता सारकी हेल्मेट घायनासतना. मागीर पुलीस हाय म्हणून पुलीस म्हणून हेल्मेट घालता न्हू काडून. तूं पुलिसां म्हणून तुमी हेल्मेट घालताय. तुमचे सेफ्टीक तुमी हेल्मेट घालाय न्हू. आं तुमकां घालाय. तुज्या हाटल्यान तुजो फ्रेंड आहा कोणी आहा तेकाय घाल हेल्मेट. तूं तर बरच तेची चिंता जाल्यार तेकाय घाल हेल्मेट. आज पळयली जाल्यार तुमी जालें मरे हेच तूं. आं फर्स्ट ऑफ ऑल पुलिसांक भिवन तुमी हेल्मेट घायना काय तुमचे सेफ्टीक तुमचे भलायकेक. फाल्यां पडले एक्सिडेंट जाले तकली फुटली की जाली तुमकां उणें तुजी फॅमिलीक उणें तेजी चिंताय तुमी कळ्ळें न्हू. हेल्मेट घालाय. पुलिसांक भिवन घायनाका हेल्मेट. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल कितें ओवर स्पीड तुमी फास्ट सुर्र करून येताय गुर्र करून तेंकां तालांव आहा. सेकेंड फोनाचेर चलयताय फोनाचेर उलोवन चलयताय तें तालांव पडोंक जाय तुमकां पयलें. आतां 2 दीन पळयतालें हांव फोनाचेर आहा तो फोनाचेर उलयता आनी चलयता हें कितें नाका जालें. आनी ट्रिपल सीट चलयताय ट्रिपल सीट घेवन भोंवताय. पुलिसाचो गुन्यांव केलो म्हूण जायना म्हणून मागीर घोवाच्या 2 फुलयलीं तेका लागून हांवें. तूं हेल्मेट घालून वयता खूंय वच हेल्मेट घरासून घालून वच न्हू. आनी आमगे 3 हेल्मेट आहाय एक सन न्हू 3 हेल्मेट आहाय आमगेर काडले. मागीर ती जाली खबर आनी मागीर सोरोपियन चलयताय सोरोपियन आपणाचो रोड सोरोपियन चलयली ही आहाय. आनी प्लस मागीर तुका नो लायसेन्स मागीर इनकम रोड टॅक्स मागीर इन्शुरन्स आनी पोल्युशन तें म्हणटा हाच न्हू. पूण तुमी सेफ्टीक रावाय न्हू. पुलिसांचो गुन्यांव केलो म्हूण जायना. पुलिस म्हूण बेल्ट घातले म्हूण जायना काराक. तुमची सेफ्टी रावाय.
कळ्ळें न्हू पुलिसांक कोन्ना काय ते तुमचे सेवेक हाय तुम्ही कायद्या रावल्यार तुमचे प्रॉब्लेम ना न्हू तुम्ही घरान हेल्मेट घालून ये न्हू कोणी भिनात आहा तुमकां घरान हेल्मेट घालून येवपाकू आतां हिंगा बसून हांव चिंतालें कितलो गोत आनी मागीर गेलें घरा कडेन गेलें आनी मातशें रडलें बीन तूं नका मागीर म्हाका घोवाचो राग येयलो मागीर तें सॉरी बा म्हणलें कित्याक म्हाका मामीन काजार केलें बरे भशेन रावपाक जाय मामी घोव बायलांनी कितलीं झगडो वायट बरी मागीर काडलें आनी मागीर हायली बिली भाजी बिजी हायली आयज बरें जेयलें देवा तुमकां रोस काडून येदूर केल्लें दुदयाचो तो हायलो मागीर हें केल्लें मुस्का सांगो केल्यो बरी सोय घालून सुक्यो त्यो केल्यो आनी उगड अशें जेयलें हांव आयज नुस्तें बिस्तें कांय करूंक ना तें दाडी बिडी काडलें आनी ताका लागून हें पूण देवा कारगां इतलें दाडी काडून इतलें काम केलें आनी इतलें काम केलें नाल्लाचें प्लस रोपाचें सिरीज उदकान सिरीज बिरीज म्हाका देव आहा आनी सायबीण मिली बरें हें हिंगा हडपाक सायबीण हाडल्या बेलांगेन सायबीण आनी ताका लागून म्हाजें नांव विल्मा कित्याक विल्मा कित्याक म्हाजें नांव बेलांगेन सायबीण माचें म्हूण ओके कित्याक हांव ताका लागून विल्मा घातलो म्हाका सप्टेंबरान हांव म्हूण 27 सप्टेंबर आनी हांव सेंट विन्सेंट द पॉलूय हांव सेंट विन्सेंट द पॉल ताका लागून म्हाका देव राखता सांबाळटा म्हणटा हांव कितें म्हणटा तुमी सेफ्टी रावा न्हू आवय की म्हाजें माय गे तूं कांसा जालो जीव मातशें केंस बांदता म्हाज्या जायना म्हाका कोणें केंस होल्ड करता राव सांगता आनी मागीर खबर सांगता तुमकां दुसरी सायबिणीक बरें येयलें हिंगा लोक आहा हिंगा ही मातशी बिजी एरिया सारकी चड बिजी एरिया हडपा कडेन म्हणटा हिंगा हडपा कडेन म्हणटा ओके हिंगा चड बिजी एरिया सारकी तुमी जाणा विल्मा हांव मेकअप शेकअप करून म्हाजे राफ्टाप शेंडो घातलें गेलें पळय अशें करून शेंडो घातलें गेलें म्हाजें सगळें संवसार भोंवता म्हाजो शेंडो घालून पण न्हू हांव हिरोईन जायना आनी सायबीण जेजू सोत वाट आनी जिवीत आनी म्हाका सोत जाल्लें जाय आनी तें म्हाजें व्हडलें काम जावपाचें हा प्लीज तुमी सगळीं म्हाजे वचून मागाय मिलन सदां तुमी कडेन मागो बाय मातशें हांव म्हाजें पासत आयज आतां व्हडलें काम जावपाचें म्हाजें सुवांक ओके आतां सुवांक वयता हांव पळयता कोणाक घेता आनी वयता जेजू तुमकां मागीर तुमकां सांगतलें कसलें काम तें आनी सेकेंड थिंग कितें जाण तूं हिंगा पयर एक्सिडेंट जालो ओके आतां न्हू ते पावटी आनी तेन्ना बरी वचून जाली आनी तेन्ना म्हाका क्लासीक हाली क्लासीक बजाज हाली म्हाका कडेन आनी ती गोबायल तिंगा बाडी पडली दोगांय पडली कोण हात गायनाय कित्याक तेन्ना रूल आहले ते हात कित्याक गायना आहली आमकां आमचे केस्तांव बायल्यारू तेंकां हात घातल्यारू म्हूण लोक हात भिताले घालपाक म्हणजे कोणूय जावं ती एक्सिडेंट जाल्यार वचनाहले हात घालपाक म्हणून हांवें कितें केली आनी म्हाजी क्लासीक बजाज न्हू ती स्टँडाचेर येयतना कितलो लोक तिंगा एक हांबो हाडलो तसलो हांबो हाडलो पळय तसो करून तो हांबो हाडलो तशें करून हांबो हाडलो त्या हांब्याक लायली हांवें आनी हांव गेलें पयल्यार तो दादलो मस्त अशें करून तो पडलो न्हू तो नाकान पडलो मस्त आनी तो थिंगा जालो मस्त बावडो दादलो तो आनी तेजी बायल अशें उदारी पडली आनी तेजी बँड मोडलें ती उदारी पडली न्हू अशें करून आनी तेजी बँड मोडलें आनी तिजें हांव गेलें धांवन आयकलें गेलें भाये म्हणून म्हणजे ती सिजन हाली न्हू म्हाजे घोवापाचें केलें पळय गो म्हूण हांव गेलें आनी पयलें गो हें जालो लोकांक म्हाका सांगलें आसलें नाका म्हूण हांव भियोंक ना हांव राव कोत्ता बाय उदारी कोत्ता म्हण हांवें केलो उदारो हांवें केलो मागीर एम्बुलन्सा बाबा फोन केलो हांवें वचा हांव तियात्राक गेलें दिसा 3:30 तियात्राक जेसून येतालें घरा हांव आनी पुलिसाक फोन करून पुलीस बाकी एमएससी केलें म्हाका काय प्रॉब्लम करूं तुमी ना पूण आतां न्हू तुमी एक्सिडेंट खूंय जालें एक्सिडेंट जाला खूंय न्हू तुमी वचून हात लावंक येता पूण हात लावचे पयलीं न्हू तुमी फोटो काडाय पळय सेफ सायड फोटो काडाय आनी मागीर तुमी हात घालाय हेल्प कराय आनी हेल्प करता वचून तुमी हेल्प केलें न्हू तुमी पुलिशीन पावयलें तेंकां न्हू तेंकां ते कोण पडले तेंकां तर तुमी ते घेवन गेली न्हू थिंगा खूंय तें हॉस्पिटलान न्हू गोल्डन आवर म्हूण आहा गोल्डन आवर म्हूण एक ते गोल्डन आवर म्हणटा तेका गोल्डन आवर आहा तेजे मदें तुमी हेल्प करूंक येता आनी तुमकां इनामूय मेवतलो गोडी तेंय हांव आतां आज सांगताली म्हाका आतां आयकोलां कोणें नाय पण म्हणटाली म्हूण फिल्मा म्हूण गोल्डन इनाम आहा तुका आतां म्हूण हांव हरे हांव खूंय वयता न्हू म्हाकाय मेवता ते एक्सिडेंट बिक्सिडेंट पूण हांव भिना हांव सम सायडीक काडून गेलें हेल्प करूंक हांव लोकांक पूण आतां म्हाका बेजार येयलो हेल्प करून जिवितान थकलें न्हू मागीर ती खबर सोड दुसरी भास पयर आमची नेबराक एकली बायल बावडी वयताली मुसा खंय तो कोण येयली गाडी फास्ट मारली ताका उडयली आनी गेली खूंय रान हिटर रान केस जावंक ना ही मारल्यान गेली ताका मारल्यान गेली खूंय मारल्यान गेली बरी आहा आनी सायडीक शॉप ती भिंडी कडेन ते सायडीक शॉप आहलें बावडे तेमी ताका वचून ते अनकॉन्शियस आहा खूंय आनी तीग जाण भुरगीं बाडेन धाकलीं घरा कोण तेज्या पळय कोहली ती मनशां ती कोहली मारून गेल्या ती पळय आनी मागीर ते बाडे ते शॉपान वाले ताका व्हरोन पुलिशीन व्हरोन आमची हिंगा भोंवयलें तेका हॉस्पिटलान व्हरोन तेजें करून मागीर सिद्धान येयलें खंय तें पूण आतां कोण खबर ना तेजी मोटरसायकल पळ्या जाल्यार तेजो हात मोडला बावड्याचो आतां कांय ना पळय ती मारून गेले ते पळय मागीर कोणें सांगलें ती वयली गाडी म्हूण कळ्ळें न्हू आतां मारून गेले ते भिंडी कडेन खंय अशें करून आतां पळय पूण तेका देव आहा देवा बरें सगलें आहा तें देव जेजू सोत वाटान जिवीत कोणूच बापाशी वचना जेजूशी वचना बापाशी वचना भगत जेजू वरवीं तेका तुमकां सांगता हांव कितें तुमी करता तें बरें कराय कोणाक त्रासान गायना कोणाकूच ही म्हाजी सामकी फेवरेट प्लेस आहा जागो सुवात सारको हांव टेंशन बाहलें हिंगा एकलें येवन बसता हिंगा एकलें पळय हडप्यांचेर आतां मातशें डर्टीशें आहा तें आयज हें पळय ही सारकी बिजी एरिया सारकी हडपां कडेन आनी लोक जायते ते सायबिणी कडेन मागो हिंगा
हडपाक कोणा सारकी माझी प्लेस आमी फेवरेट ही माझ्या भुरग्यांक पावयले आसता येन बसता तुमकां सांगलां हांवें ओके म्हणटच तुमकां हांव सांगूंक गेलां स्पेशल हें तें हेल्मेट आतां 2 तिगां पयलां हांवें हेल्मेट घायनाय पुलीस हांव म्हणटा आनी हेल्मेट घालताय ओके आं बरें मागीर म्हाका कितें जालें पळय कितें जालें तें पळय आयक तेका लागून भिलें हांव सोडकून तेका गो कित्याक मारलें हेका लागून मारलें हांवें पळय म्हाजी बुलेट हाडली न्हू बुलेट जावं बावडो गेलो ती रिचार्ज करपाक ती बॅटरी रिचार्ज करपाक म्हणून बावडो बुलेट घेवन गेलो बावडो भायर आनी आमी चेडून गेले बसून हाटल्यान गेलें तिंगा फुडेंच पुलीस आले येयले हाटल्या मोटरसायकल घेवन आनी तांकां दवरलें हेल्मेट नासलें न्हू तांकां तालांव पडलो हेल्मेट तालांव पडलो 1000 तालांव हेल्मेट हाडलें 1000 तालांव सामकें कायद्याचें तो तालांव टीसी बिसी मोर सगलें आनी त्या पुलिसींक म्हणलें तेमी सांगलें तेमी ती लायलेली म्हणटा म्हाका खबर ना ती लायलेली म्हणटा सर प्लीज सर आमी हिंगासर आतां बुलेट काडली भायर रिचार्ज केलें आनी कितें केलें आनी कितें ना तें रायट न्हू तेमी तालांव दिलो आनी ते गेले घरा कोणें 1 म्हयन्यान म्हाका लेटर येयलें पळय लेटर येयलें आमकां लेटर येयली कितें म्हणून तुजी लायसन्स सस्पेंड केला म्हूण सस्पेंड तुजी लायसन्स आनी कोर्स करूंक जाय म्हूण 2 ते 5 3 hours कोर्स करूंक जाय म्हूण तो कोर्स रिवॉर्ड तुजी लायसन्स हें म्हूण सस्पेंड म्हूण ओके 3 months तो कोर्स करतकच मागीर ते तुजें लायसन्स रिवोक जाता म्हूण रिवोक ही जाणा खबर आयकोन म्हाका कळ्ळें ना आयकोन खबर जाव्याची खबर आयकोन कळ्ळें न्हू आनी तूं कितें काय मुद्दम हेल्मेट घालून वयता तूं घाल न्हू हेल्मेट आं अशें घोवाक सांगता हांव मागीर म्हणटा आसा आमी झगडटा कितलीं झगडोन जाल्यार आमी गो बायलां न्हू आनी तितलो गो आमचो तो मागीर अरे जेवया बा म्हणलें कळ्ळें न्हू तो पयलीं तशें करतालें हांव तो रागार बागलें मारूंक मेळटालो न्हू हांव धांवतालें लिपतालें थिंगा मागीर स्लो येतालें भितर आनी अरे जेवया मरे म्हणटालें मागीर जेवया घाल वाट म्हणटालो तोय सतालें आनी हांवूय सतालें मागीर अशें करून गो बायलांचो मोग आसूंक जाय कळ्ळें न्हू आमी कितलीं झगडो कितलीं म्हाका मान काजार केल्लें पूण आमी कितलीं झगडो आमी सारकी गोठ हाय कळ्ळें न्हू कितलीं झगडो आमी तितलो टायम आमचो मागीर जावयांक हें येयलें न्हू हांव घुवन मी पावता म्हाजो फोनूय मोडला पळय घंटरान घातलें फोनाक हांवें देवा कडेन मागाय हां म्हाजो फोन येयला पुरो म्हूण बेगीन म्हाका न्यू येयला पुरो म्हूण फोन म्हाजो फोन घंटर घातला हांवें हांव वय गे माय गे तूं जेजूस तूं पाव मागीर जालें तें पळय मागीर म्हाजे जावयान तो कोर्स केलो 2 ते 5 3 hours कोर्स केलो आनी ते म्हाजे लायसन्स रिवोक जालें आतां क्रिक्रीन तूं जाणा जावन सगलें अशें कोत्ता म्हणल्यार मारा घेवपाचो न्हू सांगू ओके मोग आसूं आं मिलन बाये आतां मातशें सवांग म्हाजें काम आहा व्हडलें काम जावपाचें जेजू कडेन मागाय आनी मागीर सगळें सारकें जालें पण देवा कडेन मागाय म्हाजें सगलें आनी तुमकां मोग तुमी सगळीं म्हाजे पासून मागाय प्लीज हांव तुजे पासून मागतलें तुमचे पासून मागतलें सगल्यांचे पासत मिलन बाये प्लीज सतत कडेन माग आं सतत तुजो गोट न्हू सारको सतत तुजो गोट न्हू गो मातसो आतां मातशें रागार आहा मागीर कित्याक म्हाजें आतां देवास मातशें लेस जालां म्हाजें मातशें देवासपण आतां करतलें गो सगलें पूण मातशी मागाय प्लीज म्हाजे पासत आनी हांव मातशें जायते त्रासान आहा दाडे काडले जायना उलोवपाक तशें पूण वयता हांव सारकें आनी हांव स्पेशल चोडकून आतां येयला म्हाज्या कामाक लागून वयता भायर सत्ता बी हांव आनी देवान सगलें केल्या पुरो म्हाजें सगळें चितून चिंतना जेजू सत वाटान जिवीत आनी आनी सायबीण माय जेजू कडेन मागून म्हाका दिता सायबीण माय जेजू कडेन मागून म्हाका दिता वेलांगी सायबीण माय पळय हिंगा आहा म्हाज्या मुखार पडपा कडेन हांव आनी आतां जे लायसन्स मेवलें रिवोक जालें लायसन्स पुलिसान ताका सांगलां तुमी आतां पासून थिंगा पळयता भेंडीकोण थिंगा पळयता थिंगा हेल्मेट कसो येताय पुलीस येता धांवता मी हेल्मेट घालता मागीर हेल्मेट कळ्ळें न्हू हें पळय म्हाज्या हातीक बाय घाये जालें सारकें बरें ना पूण म्हाका देव सान बोर्डान घरा येता पूण हांव एक गुळी घेयना एक टॅबलेट घेयना कसलीच हांव कळ्ळें न्हू आतां म्हाका गदाडी काडल्या म्हाका 3रो दिसा पळय आयज काल पयर राती कोणें काडली काल आनी आयज पळय कळ्ळें न्हू म्हाजें बरें ना जिवाक म्हाजें वडेंबात दुखता हें पळय कित्याक चड काम आतां म्हाज्या घरान कित्याक म्हाजो गोंय बरो पासा जायना प्लीज म्हाजे पासून मागण्या दवरलें तुमी म्हाजें आनी हांव जायते त्रासान पडलेलें हां सगळें म्हाजें चितलं जाल्यार पुरो म्हूण मागता हांव सायबीण माय कडेन आनी ती म्हाजे पासून मागाय प्लीज आनी ती लायसन्स आतां लायसन्साची खबर जाली ती काबार आनी म्हाका लायसन्स आहा ब्लडीचें हांव सामकें हांव कायदेन आहा सारकें कायदेन हांव बुलेट घेवन म्हाजी पळय येता आयज एकलें येयलां हांव बेता आतां हाडूं वयता कोणाक बुलेट म्हाजी पळय हेवी सारकी म्हाजी बुलेट आनी हेल्मेट आसा ते भाशेन म्हाजें हेल्मेट हांव हेल्मेट नासतना गाडी चलयना आनी सगळें म्हाका डॉक्युमेंट सगळें म्हाका कडेन आहा इन्शुरन्स पॉल्युशन सगळें म्हाका कडेन आहा हांव सिस्टमॅटीक आहा आनी पळय हिंगा हडपा कडेन हांव सद्याक तें पळय गायो बी चलता हे जायते पळय गायो ओके आनी बिजी एरिया आनी पळय आमची वेलांगी सायबीण माय आहा जेजू आहा पळय ओके तुमी सगळीं म्हाजे पासून मागाय आनी तुमचे पासून मागतलें चल बाय मोग आसूं आनी सगळ्यांक काळजांसान मोग आसूं गिलमाचो आनी ती म्हाका फोन करीत राव नाका गो बाये क्वेश्चन आन्सर सांग म्हूण मोबायल उलोवपी कोण मोबायल उलोवपी कोण हांव मागीर सांगतलें म्हणजे बरें ना गो बाय आतां दिसांनी हांव तें सांगतलें तुमकां ती म्हाका बरी प्लेस आसा बरी सांकवाळ पळयता हांव सांगूंक तुमकां जेवाज म्हणून हाल नाल्यार परं वयता हां
आनी दाडी बरी दुखता म्हाजी तो तुमकां आन्सर हांव पोरां सांगतलें ओके पोरां नाल्यार हाल्या कितें जीव हाता म्हाजो फोन करून म्हाका बोगोर आगो आन्सर सांग गो बाय करून हांव सांगतलें ओके हांव गे माय म्हाज्या वड्यान तुका लागलें पळय उलोवन आनी ती बुलेटी घेवन येयला हॅवी न्हू कांय खावंक ना आतां कितें आतां बदाम शेक पिता आनी मागीर वयता थिंगा म्हाजें काम करपाक ताका सांगलें न्हेसोन राव म्हूण सो म्हाका पावपाक जाय कामाक सो एक म्हाजें व्हडलें काम जावपाचें हां ओके चल बाय मोग आसूं बाय मिलन किस्तोत मागाय म्हाज्या पासत देवाको साहेब म्हाका कडेन ओके ओके मागीर तें देव बरें कर बाय सगळें सेफी मिरिंडा सगळें मोजस बाय जेजू सगळ्यांक म्हाका सगळ्यां पासून म्हाका दिश्टी पडना म्हाका ओकलां पोर्टल पोवपाक वचून चॅकींग करूंक जाय ओकलांचें म्हाका न्हू लागीं दिश्टी पडना म्हाका पयस कितें दिश्टी पडटा पयस म्हाका लागीं दिश्टी पडना म्हणजे प्रिडींग बाग करपाक कित्याक चड मोबायलाचेर आसता न्हू ताका लागून आनी आतां जावयाचें लायसन्स रिवोक जालें हांव हॅप्पी जालें जावं हॅप्पी जालो कित्याक म्हाका लागून म्हणजे म्हाका बुलेटीक लागून हें तेंका तालां पडलो कशें दिसलें बरें दिसलें न्हू हिंगासून हिंगो बाय हिंगासून म्हाजें घर हिंगासून तिंगा तालां पडलो तेका बावड्याक पूण तेजी मिस्टेक आहा न्हू तेमी हेल्मेट घालूंक ना सारकें न्हू सारकें तें सारकें हांव रायट फॉर फायट म्हाजो चॅनल तेंच तें म्हाजें विल्मा द ग्रेट आनी विल्माचो चॅनल रायट आमी गोंयकार फायट फॉर रायट तेका लागून हांव रायट ते रायट जावूंय जावं घोव जावं भुरगीं जावं कोणीय जावं रायट ते रायट रोंग ते रोंग सारकें न्हू गो बाय आं रायट म्हणटूच आमी गोंयकार फायट फॉर रायट माय चॅनल विल्मा द ग्रेट आनी विल्मा कोशें भिवपाक ना मोरोंक ओके आतां विल्माचो चॅनल डू ओ डाय डू आनी डाय दॅट्स इट चल मोग आसूं सगल्यांक बाय मोग आसूं चल आतां हांव बरें येयलें आयज सामकें टॉमबॉय जाला सारकें हांव सगळीं म्हणटाय बरें टॉमबॉय जावन येयलां हें आयज आतां वयता हां चल बरें पीन घातलेली त्या मोबायलाक लागून इथे युकल घातला हांवें न्हू चल बाय मोग आसूं